आजच्या या दिवशी कमला सर आणि सुनीता भाभी यांनी आम्हाला या फ्रॉगीलँडमध्ये एक सुंदर पिकनिक अरेंज करून आमच्या आयुष्यात आनंदाचा एक दिवस दिल्याबद्दल सर्व दाबोलीकरांतर्फे मी त्यांचे खूप आभार मानते आणि देवाकडे अशी प्रार्थना करते की आमच्या गोड जोडीला जी आम्हाला नेहमी मदत करते, आमच्या पाठीशी उभे राहते आणि हसतमुख प्रेमळ जोडीला देवाने उदंड आयुष्य देऊन सुखी ठेवो. तुम्ही पळोवंक शकता आयज आमच्या गांवच्या लोकांची जी पिकनीक चालू आसा जे आमच्या कमला बाबान सरपंचान जी आमकां स्पॉन्सर केल्ली आसा पिकनीक आनी कितले उमेदीन आनी कितले व्हडल्या संख्येन जे लोक आयज हांगा आनंद घेता पिकनिकेचो. अशें पळोवपाक गेल्यार आमची सेम पिकनीक कमला प्रसाद यादवान आमच्या सरपंचान गेल्या वर्सा ताच्या पयलीं स्पॉन्सर केल्ली तेन्ना जवळ जवळ आमचे कडेन 500 ते 550 लोक पिकनिकेक येयल्ले आनी आयज ज्या पिकनिकेक पळयता आसात जाल्यार जवळ जवळ 800 प्लस 800+ जो फिगर आसा म्हणजे 800+ लोक आमच्या कडेन आसा पिकनीक आसा. म्हणजे हेचेर एक दाखोवन दिता की कमला वांगडा आमच्या दाबोले वांगडा आमची कितली युनिटी आसा ती लोकां बरोबर. 2-3 दिसां भितर आमकां सगळ्यांक एकठांय केले. 700-800 लोक आमी हांगा पिकनिकेक गेलेले आसा. खूब एन्जॉय केले. अशेंच देवान ताका बरे आशिर्वाद दिवन दी. आमच्या सगळ्यांचे ब्लेसिंग ताका आसा. जी आमची पिकनीक अरेंज केल्या ती आजपर्यंत कोणी करून आनी 15-20 वर्सां सरपंच आसूं कित्याक असलो सरपंच केन्नाच मेळोंक ना दाबोले. आयची जी पिकनीक कमला प्रसाद यादव केल्या ही खूप आमकां आवडली. उपस्थिती 700-800 लोकांची आशिल्ली. ही सगळ्यांक युनिटी करूनच आमी ही पिकनीक तेणी केल्या देखून आमी सगळ्यांक देव बरें करूंक दिता. This trip has been organized by our Gram Panchayat Sarpanch, Mr. Kamla Prasad Yadav and his wife Sunita Yadav. I would really take this opportunity to appreciate the initiative taken by them, and I hope we all have such similar outings more often every year. So it's a great get together for all the people and great way to socialize and communicate with each other. Thank you all. Thank you.